नांव उपेंद्र नायक आनी हांव फोडले गांवचो. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें कारण म्हणल्यार काल एक आमचे जे पंचान संजय नायकान एक बायट दिल्ली की सगळे हेजे जो बंधाऱ्याचे रिगार्डींग कशें कितें घडलां हें तें सगळें तेणें काल तेजें एक्सप्लेन केल्लें. म्हणल्यार तेणें आपल्या भशेन तें सांगिल्लें. पूण तितूंत भितर म्हाका जाल्यार दिसलें की आमचे सगळे जे फायण्याचे आसा सगळे घरचे प्रत्येक मनीस आसा सगळे आयज बसले कडेन आहा की जे तेणी जे आमचेर स्टार्टिंगच तेणी जी बायट चालू करता आसतना स्टार्टिंगच तेणी सांगलें की फोडल्या ह्या गांवचे सगळ्या लोकांक तो घेवन हांगा गेलो म्हणून खंय आमचे मिनिस्टरा फुड्या जे प्रेजेंटेशन पळोवपा नाल्यार आनी कशें कितें हें तें करपा लागून. सो तेणें जी मेन वयल्या वयर जें कितें सांगलां न्हू तें वयल्या वयर सांगलां. सो भितरलें एक्झॅक्ट कितें जालां तें तुमकां स्टार्टिंगच्यान सांगता वा कशी चळवळ चालू जाली आनी कशी हेजी हें जालें मुखार पावली ती. सो पयलीं आमी कितें जाल्लें जेन्ना हो बंधारो येता म्हणून आमकां आयकलें आमी जेन्ना हो सेकेंड टायम फर्स्ट टायम कॅन्सल करून सेकेंड टायम एक कडेन येता म्हणून तो वयर येता तो थंय जाता म्हणून आमकां कानार पडलें. सो तेन्ना आमी हांव आनी आमचे एक दोग तीग जाण आमी गेले पंचा फुडें विचारपाक की बंधारो खंय येता. आमी थिंगां गेले तेजे फुडें जेन्ना तो सेकेंड टायम चालू जावचे पयलीं. सो तेणें क्लियरली सांगलें की फोंड्या येता म्हणून. फोंड्या येता म्हणटकीर डायरेक्ट आमकां लिंक जालो फोंड्या ते पंपा कडेन तो एक चोगलेचो पंप आसा तो येता म्हणून तेणें सांगलें. तो येता म्हणून सांगतकीर मागीर आमी सगळ्यांनी आमी डिस्कस केलें आमच्या गांवच्या लोकांनी की अशें कितें बंधारो एक कॅन्सल जाला आनी आतां तो हाडटा आनी आमचेर थंय थापता तो हाडून. सो आमी ताजेर ऑब्जेक्शन केलें. सो हांवें 10 जाणांची मिटींग घेतली. 10 जाणां मिटींग घेतली की अशें अशें आसा आनी तो आमकां बंधारो पळय फोंड्या येवपाचो आसा आनी पंचाक आपयलें. पंचा भितर आमची मिटींग जाली आनी हांवें तितून आमगे सगळे जे आशिल्ले गांवकरी तेणी सगळ्यांनी तो ऑब्जेक्शन घातलें कित्याक बंधारो ऑलरेडी कॅन्सल जाला आनी तुमी आतां थंयचो कॅन्सल जाला चल बुट्टा म्हणटा आनी फोंड्या हाडून तुमी फोंड्या बुडोवपाक शकता काय म्हणून हेजेर हांवें ऑब्जेक्शन हाडलें. तेजेर ऑब्जेक्शन हाडटकीर सगळ्यांचे एक सहमतीन तो आमी गांवचे तर्फे आमी एक ओरली सांगलें की आमकां बंधारो नाका म्हणून. सो नाका म्हणटकीर जालें. नाका म्हणटकीर जालें आनी इशू काबार जालो. मागीर थोड्या दिसांनी तो पंच कितें म्हणपा लागलो की आमी सगळे हेजे फुडें या शिरोडकरा फुडें या कळ्ळें कितें आसा तें प्रॉब्लेम आसा तें डिस्कस करया आनी मुखार मागीर तेजेर कितें आसा तें ठरया. तुमी फक्त येया पयलीं अशें फायनल अशें कांयच ना पयलीं येया आनी हें करा म्हणून. मागीर आमी एक म्हाका दिसता एक 15-20 दिसांनी हेजे फुडें गेले आमचे मिनिस्टरा फुडें गेले आनी पंच आशिल्लो थंय सिनियर इंजिनियर आशिल्ले CE आशिल्लो बदामी आशिल्लो आनी आमदार नाशिल्लो तेन्ना आमदार कोण नाशिल्लो. सो आमी बसले म्हणटकीर शिरोडकारा सरान तेणें चालू केलें म्हणल्यार कशें बंधाऱ्याचें कितें हें तें सगळें तेणें सांगलें एडवांटेजीस हें तें सांगलें. तें आमकां तें पटलें ना कोणाक. मागीर हांवें ताका एक क्वेश्चन केलो कितें सर म्हणल्यार तुमी हांगा जावपाचो आशिल्लो ब्रिजा कडेन बंधारो तो तुमी कित्याक कॅन्सल केलो आनी कित्याक शिफ्ट केलो. तेणी डायरेक्ट सांगलें की बंधारो म्हण तो हांगा जायना खंय जो पूल आसा थंय जायना. हांवें म्हणलें सर कित्याक थंय म्हणपाक अलायमेंट सारकी बसना. हांवें म्हणलें ओके अलायमेंट बसना न्ही जाल्यार तुमी येदो व्हडलो टेंडर करता इंजिनियर हे पळय सायडीन आसा आनी तुमी आतां टेंडर जातकीर सगळें जातकीर आनी आतां बंधारो जायना म्हणटात हें अशें कशें काय म्हणलें सर. तो म्हणपाक ना थंय बसना. तो म्हणपाक थंय वयर जातलो वयर एक कडेन येता म्हणपाक. सर म्हणलें हांवें बरें ओके म्हणलें आनी मागीर सर डिस्कशन जालें बाकीचें तें आनी आमी फायनल तेणी प्रेजेंटेशन बी कांयच दाखयलें ना की तो PPT बी कितें आसता न्हू तें कांयच तेणें दाखयलें ना. आमी फक्त गेले आनी बसल्या आनी कांय ना आमी सायन बीन कांय मारली ना खंय आमकां कितें जाय म्हणलां हें बी कांयच म्हणलें आमी. आनी लास्ट हांवें सांगलें की सगळ्या वाटच्यान की पळय म्हण सर आमचेर कांय हें ना डिसिजन आसा जाल्यार आमगे मिराबाग गांवां आसा आमी सगळ्यांक उलोवन डिस्कस करून तें म्हणलें मुखार फायनल करया. आनी तेजेर आमी हें म्हणलें आनी आमी येयलीं भायर सरून. मागीर तो परत आमची आनी एक मिटींग जाली मागीर आमगे गांवां मिटींग जाली. आतां सगळ्यांक टेंशन कितें आतां फोंड्या जाता म्हणून फोंड्या आमकां सा न्हीदच ना म्हणटा तशी. परत आमी मिटींग घेतली देवळा कडेन आमचे. तेन्नाय आमी सगळें डिसिजन जालां तेन्नाय म्हाका दिसता पंच आसा आमचो. सो तेन्नाय ताका सांगलें पळय बंधारो आमकां नाका हांगा तुका कितें करपाचें आसा तें पयलूनच हांगा कॅन्सल कर पयलूच हांगा हाडलो चालू केलें हांगा म्हणलें बरें जावपा ना आनी म्हणलें डिस्टर्बन्स जातलें. सो मागीर जालें मागीर तेन्ना मागीर परत तेणी हांगा मिटींग घेतली तेंगेर हांगा आमगे तें पंचागेर आनी बंधारो मागीर कळ्ळो की आमी बंधारो हांगा येता म्हणून खंय मिराबाग आनी फोंड्या मदीं येता एक त्या प्लेसीर आतांच खणलं थंय जालें म्हणटा मागीर थंय ऑब्जेक्शन जालें. आतां हांव हें कित्याक सांगलां की आतां पोरच्यान मिनिस्टर म्हणटा 20 जाण आतां तो स्टेटमेंटान तेणें म्हणलां 20 जाण कोण गेले CMन म्हणलां पंच घेवन येयल्लो. आतां काल तेणें बायट दितकीर तें कितें जालें ते 20 जाण आमीशे लोकांक गैरसमज जालो की आमी थंय 20 जाण गेले आनी आमी फायनल करून येयला असो लोकां भितर गैरसमज जालो
कळ्ळें न्ही. सो हांव ते क्लियरली सगळ्या मुखार सांगूंक सोदता आनी आमचे गांवचे पळय लोक आसा की आमी थंय कांयच हें केलें ना, तेंचें प्रेजेंटेशन पळयलें ना आनी आमी थंय खंयचेच मिनिट्साचेर सायन मारला काय ना. आनी ते आमी 20 जाण न्हू, आतां तो कोणा आनी दुसऱ्या कोणा 20 जाण घेवन गेलेले ते आमकां खबर ना. हो एक्चुअली फॅक्ट आसा. तो कोणा घेवन गेलोलो कितें गेलोलो म्हाका खबर ना. पूण म्हाका आतां डावट बी पडटा काय मिनिस्टर आतां फोटो उलयता काय म्हणून, काय मिनिस्टर बीन तो आमी 20 जाणां आमकां तेणी बोट दाखोवन म्हळ्यार आमी गेले ते 20 जाण म्हणटा काय म्हणून असो आतां क्वेश्चन मार्क पडला. काय आनी कोण गेले ते म्हाका खबर ना. पूण म्हाका अशें दिसलें की आमी गेले आनी आमचे वयल्यान तो आतां थंय स्टेटमेंट दिता एसंब्लीक की 20 जाण आमी गेले म्हणून. सो हितून कांयच तथ्य ना. एकच आमी थंय गेल्ले, आमी फक्त ताका विचारपाक गेल्ले बाबा बंदार नाका सर. आमी ताका क्वेश्चन केल्ले की आमी सगळें सांगलेलें की आमकां बंदार नाका. हें पयली गजाल कळ्ळी. ही तुमकां सगळें आमच्या गांवच्या लोकांक क्लियर करता काय आमी ना ते कोण 20 जाण गेलेले तेंकां फायंड आवट करूं न्ही. आनी तेणी जाय जाल्यार तेणें सांगो न्ही. आमी पयलीं कालो हांवें हेका सांगलां स्टेटमेंटा हेका आमचे हेका मिडियाक की कोण 20 जाण गेलेले तुमी दाखया आमकां. तुमी समज तुमचे कडेन मिनिट्स आसा, तुमचे कडेन रिकॉर्डिंग आसा, कितें आसा CCTV फुटेज आसा जाल्यार हेणी दाखोवचें, कोणें मिनिस्टरान दाखोवचें कितें आसा तें. कित्याक बेश्टें तुमी येयले आनी ना आमी फायनल केलें तशें जायना न्हू तें. आतां कशें तेणी शेनवारा प्रेजेंटेशन दवरलां, ऑफिशियल लेटर काडलां, सगळ्या हॉल बूक केला, सगळें करून दाखयलां, तशें तें प्रेजेंटेशन जावपा आशिल्लें. सो तें प्रेजेंटेशन केन्ना घालना, तें केन्ना जालें ना. दुसरें आमी जितलें आतां आनीक तेणें सांगलें की आमी कोणा कडेन रिप्रेजेंटेशन केलां काय म्हणून, कोणाक आमी लेटर दिलें काय म्हणून. आमचो जो प्रोसेस आसा तो स्टार्टिंगच्यान चालू आसा. जेन्ना तो बंदार थंय जातालो तेन्नाचे प्रोसेस चालू आसा आनी आमीच करताले. ही सगळी फायल आसा. आमी कोणा म्हूण केलें ना. आमी सगळ्या धरून CMा धरून CM धर, मागीर विलेज पंचायत सावड्डे धर, विलेज पंचायत उगे, मागीर मुन्सिपल हांगा आमचेली कुडचरेम, मागीर मुन्सिपल हांगा आमचेली OSD, स्पिकर गोवा लेजिस्लेटिव्ह एसेंब्ली सेक्रेटरीएट पर्वरी, मागीर OSD वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, हांकां सगळ्यांक चीफ इंजिनियर WID पर्वरी, हांकां आमी सगळे एक आमचें रिप्रेजेंटेशन दिल्लें. कित्याक आमकां कित्याक नाका बंदारा हें आमी सगळी फॉर्मेलिटी केले कडेन आसा. अशें न्हू आमी खंयच हें केलें ना म्हणून. पूण तेणी आजून पर्यंत आमचेर हेजेर कांयच लक्ष घातलां आनी केन्नाच रिप्लाय दिलें ना. हें सगळें आमी डॉक्युमेंटेशन केले कडेन आसा. सो कशें आसा आमी आमगेलो जें जाता आमच्यान जें आमी ऑफिशियल जें करपा आसा तें आमी सगळें प्रोसेस केले कडेन आसा. तितून आमी केन्ना फाटीं रावलो ना आनी तेणी आमकां आजून पर्यंत रिप्लाय दिलो ना. आनी हो प्रोजेक्ट कित्याक नाका तो आनी आमकां कित्याक तो भायर मारचो हें तेणी आजून पर्यंत आनी तेजें आमकां रिप्लाय दिलो ना. ना WIDन दिलो ना, ना CMान दिलो ना, ना कोणें दिलो ना. सो म्हागेलें इतलें सांगपाचें आशिल्लें की लास्ट एकच सांगता की आमी जे फोंडेकाराचे तुमी आरोप करता म्हळ्यार फोंड्याच्या लोकांक तुमकां दिसता की आमी 20 जाणां हाडला, तितून कांयच तथ्य ना. ती एकदम फोट गजाल. हांव तुमचोच पॉयंट सांगता. आमी व्हिडिओ आयकले त्या कोतान की फोंड्याचे 20 जाण गेले म्हणून. आनीक म्हणटा तो की तुमी खंय ताका विश्वासांत घेतना, तुमी तो येयल्ल्या संग तो तुमी उठून गेले. आनी दुसरी गजाल म्हणटा की बंदाऱ्यार हांव प्रेजेंटेशन किंवा तुमची जी समस्या काय दिला तुवें क्लियर केल्ली आसा, मग तुमचो पंच जावन लोकांक हांगा दिशाभूल करता अशें तुमकां पळय कितें आसा, जेन्ना सेकंड टायम तो बंदार थंय चलतालो तो जेन्ना आमी बोवाळ करून आमी सगळे गांवचे लोक एक जावन तेकाय तोय आशिल्लो तेन्ना बंद करपाक, तें सगळें हें करून तो बंद जाल्लो. पूण थंय बंद जालो म्हणून तेन्ना ऑफिशियल कोणाक सांगलें ना. अशें लक्षांत दवर, ऑफिशियल थंय बंद जालें म्हणून तेणें कोणाक सांगलें ना. मागीर सडनली तो हांगा चालू केलो. तें थंय अर्दकुटें सोडलें, तें तुमी पयलें आसतलें, तें सोडलें आनी बंद केलें. हांगा मागीर तेणें हांगा चालू केलें. आतां विश्वासान कशें घेवपाचो तेका सगळें खबर. आमी बंदारा नाका म्हणलो, बंदारा आमी नाका म्हणून हांगा बंद केलें न्हू. मागीर कशें आसा आतां आमी कोणाक इन्विटेशन दिवपाचें, तुमी येया आनी वसा म्हणून कोणाक कितें दिसता तें येवन तेणें सांगपाक जाता न्हू. सेकंड पॉयंट कसं गेलो तो म्हणटा हे लोक जे बसले आसा ते आपले म्हणटा तो, आनी हांगा फक्त कोण आसा दोग चौग जाण ते म्हणटा पॉलिटिक्स हें करता, गेमी खेळटा. आतां कितें पर्यंत तेजे लोक जर आसत जाल्यार तुका कितें दिसता तेणी हांगा पुढाकार घेवपाक नाका आसलो? हय, आतां तुमी पळया गांवचे सगळे 100% हांगा लोक बसले कडेन आसा. आतां तो लोकांक आतां म्हाका दिसता तो एक फुटाफूट घालपाक प्रयत्न चालू अशें दिसता म्हाका. आतां तूं दुसरे बाजून रावन उलयता, लोक हांगा सगळे आमी पळया तुमी फोंड्याचे आसा, मिरवागाचे आसा, सगळे हांगा बसले कडेन आसा. तो आतां ते कित्याक लागून उलयता आनी कितें करपाक सोदता तें आमकां खबर ना. तो मिसगायड करता, म्हाका जाल्यार अशें दिसता मिसगायड करता. तें तुमी बीन विचारपाक जाय तेका, सगळे लोक हांगा आसा आनी तूं कितें प्रूव करपाक सोदता काय म्हणून. आनी एक प्रश्न ताणें मांडला की आपल्या संपर्क अजून पर्यंत करूं ना म्हणून, तेजेर तुमगेली कितें भाशा आसा? पळय संपर्क ते आमी जेन्ना स्टार्टिंगाक बसले प्रोजेक्टाक तेका खबर नाशिल्लें. तर जेन्ना पायप जी चलताली 15 दीस आमी रावले, आमकां कोणी सांगतलो म्हणून. आतां ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाली? पंचाली. पंचान आमकां सगळ्यांक सांगपालें पळय ती WID काम चालू आसा, तेजें कितें करपाचें, कशें करया.
हें सांगपाक जाय आशिल्लें. आमी 15 दीस रावले, तें सोड, तें जालेंच. सकयल 4 दीस पयलीं मार्कींग केलें. मार्कींग करून कॉन्ट्रॅक्टर गेलो सकयल चालू करपाक. तेंय तेका खबर नाशिल्लें. तो अशें कित्याक म्हणटा तुमी आतां समज पळय तेका खबर ना, आतां तो कशें कितें म्हाका तेका तें समजन न्हू, तो आतां कित्याक लागून म्हणटा कशें कितें तें.